मरण बाबा जो बांयगिणी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटाचेर विशय चल्ला तेजे तुमचे व्ह्यूज कितें आसा? काल हांवें म्हजो ऑलरेडी व्यू म्हजो हांवें आउट केल्लो बिंग अ एक्टिविस्ट आनी हांव तितून 2015 सुटी हांव इनवॉल्व आहा आनी एट द सेम टायम हें आतां दोगांयचें कॉन्फ्लिक्ट जालां गार्बेज मिनिस्टराचें आनी आमच्या लोकल MLAचें राजेश फळदेसायचें. तर हितून आयज म्हाका बरें दिसता की थोड्या पंचायतींनी कुमारजुव्या पंचायतींनी जायत इनिशिएटीव घेतला आनी ह्यो से ओल्ड गोवाच्या पंचायतीन ह्यो मिटींग घेतली, प्रेस कॉन्फरन्स केली. ह्या प्रेस कॉन्फरन्सांक सगल्यांनी तेंको दिलो की आमी हो गार्बेज ट्रिटमेंट अपोज करचो म्हणून. व्हेरी गूड. आनी हांव ह्यो सभासकी मागता आनी आय एप्रिशिएट से ओल्ड गोवा पंचायती, कित्याक ही आतां पंचायत घडोवन येयल्या न्हू, ते सदांच हे साथ दितात आमकां. केन्ना एक्टिविस्ट आमी कितेंय तरी इश्यू घेवन येयल्यार साथ दितात. आयज जे सद्यांच्या भाशेन जालें, पूण एक कोल्लिमचो एक्स सरपंच आनी आतां प्रेझंट पंच आहा पळय तेचे म्हाका उलोवप बरें लागोंक ना. तेणें तें स्टेटमेंट केला, तो स्टेटमेंट म्हाका डायजेस्ट जावंक ना. कित्याक जावंक ना तोय बी आतां सांगता. तो एक सांगता आतां खूंय गेले ए एक्टिविस्ट काय म्हणून. आतां तेजें नांव बातीस पेरेरा. सो तेका केटलीच रायट ना फर्स्ट ऑफ ऑल एक्टिविस्टांक टार्गेट करपाक. कित्याक लागून आयज जो कुमारजुव्याचो MLA राजेश फळदेसाय ही इज बीन इलेक्टेड एज अ लिडर आनी सगल्यांनी ताका लिडर हें म्हणून हें करून हाडला. आनी तेजें दार आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसीच्या ओर पब्लीक फिगर जावन ताका तेजें दार उक्तेंच आसूंक जाय. हो बातीस पेरेरान सांगपाची आमकां कांय गरज ना तेजें दार उक्तें आहा म्हणून. आमी सगळ्यांक जाणा ताका आमच्या कामाक जाय करूंक जाय म्हणून तेजें दार उक्तें आसूंक जाय. आनी तेजें दार उक्तें तो दवरना, ताणें रिजायन जावपाचो. सो हें हांव ताका योग सांगूंक करूंक. दुसरें, आयज आमी एक्टिविस्ट कित्याक आमी तेच्या दारान वचोंक जाय? आमकां दारान वयपाक आमी एक्टिविस्टांनी जे पळय आमकां डिस्ट्रॅक्शन जाता खूंय आख्ख्या गोंयांक, आनी तें करून पर्टिक्युलर ह्या पॉयंटाचेर येता हांव आमच्या गार्बेजाच्या. तो गार्बेज ट्रिटमेंट आमकां नाका म्हणून आमी एक प्लॅटफॉर्म केल्ले कडेन आहा. आनी ह्या प्लॅटफॉर्माचेर BJP इलेक्शनाच्या टायमाचेर ते प्रो आसले त्या गार्बेज प्लांटाक, आनी काँग्रेस आसले वो दुसरी ऑपोजिशन पार्टी आसली एंटी आसली, पूण त्या नाका म्हणून. आनी तो मॅनिफेस्टोन राजेश फळदेसायान तेजे मॅनिफेस्टो आसल्यार आपूण गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट येवपाक दिवचो ना म्हणून तेका लागून लोकांनी तेका निवडून हाडलेलो. पूण तो अजुनूय म्हणटा न्हू आपूण हाडून दिवचो ना. एक्झॅक्टली. आय एम कमिंग बॅक टू द पॉयंट. हांव मान दिता तेका, पूण हे सोजमोनान हांव हो रिप्लाय कोणाक दिता? ह्या बातीस पेरेराक. तेणें पळय उलयलां आनी आमकां हें केलां. सो तेणें पळय हें केलां, साथ दिता म्हणटा पळय, आनी तेणें साथ दिलो आमकां, आनी तेणें स्क्रॅप केलो. लास्ट असेंब्ली तुमच्या सगळ्या जर्नलिस्टांक और प्रेसाक सांगलेलें तेणें ऑन रिकॉर्ड आहा, आपणें स्क्रॅप केलो, CMान स्क्रॅप केलो आनी हो गॅझेटीर येयला म्हणून गॅझेट दाखयली तेणें. सो आमी एक्टिविस्ट और लोक रावलो आनी हांवें म्हजो व्हिडिओ घालून हांवें ताका एप्रिशिएट केलो, बाबा तेणें स्क्रॅप केलो म्हणून. वयर पूण तो स्क्रॅप जालो कहो स्क्रॅप जावन पोत्तून कहो येयलो हो तेणें आमकां आन्सर दिवंक जाय. गॅझेटूय दाखोवंक जाय बाबा हो स्क्रॅप केल्लो म्हणून. तो दाखयना. हें बातिसान ते कडेन क्वेश्चन करूंक जाय, बाबा तुवें एसेंब्लीन जर हें आसलो पळय तो स्क्रॅप केल्लो पळय तो पोत्तून कहो येयला काडून म्हणून हितून दाखयता हो बातीस फोट मारता, हो आमचो MLA फोट मारता. सो हें फर्स्ट करून आमकां सगळें दाखोवंक जाय न्हू. पूण MLAच्या फुड्यान आमी प्लॅटफॉर्म केला. वय मागता आमकां नाका तो गार्बेज प्लांट. सो मागता आमच्या प्लॅटफॉर्माचेर येवपाचो. कित्याक तो तर जाणा तो गोवमेंटान आहा, तेज्यान खंयच्याय टायमाचेर गोवमेंटाक तेज्यान विचार येता बाबा हो आमच्या हितून नाका म्हणून. सो आमी ताका सांगपाचें न्हू. तेणें आमी मिटींग करता, आमी कितें तेणें पब्लिकाक सांगपाचो आमी यो मिटींग घेवया, चल आमी सगळे या, आमी अपोज करुया. हें तेजें आमी तेज्या फुड्यान वयपाचें न्हू. सो हें सांगूंक कोत्ता. आनी तिसरें म्हणटा पळय तो पिकलेल्या आंब्याचेर खूंय फातर मारल्यार तो पिकलेलो आहा. वय पिकलेलो आंबो तितून आंब्याक झाडाक आसतना किडूय आसता. ती कीड आंबो भितरल्या भितर काबार करता. तो आंबो पडटा, तो बऱ्या हातीन पडत जाल्यार टेबलाचेर सगल्यांक खावपाक मेवता. पूण तो तर आंबो तर हेका मेवतू, चार पांयांच्या जानवराक मेवतू, आनी तोकली नासलेल्या पळय तेका तर मेवतू. ते आंबो कुसलोलोय खातात. हें हांव ताका उतर दिता.